नमस्कार. आयज हॉनरेबल सीएम सरान आयजूच परत एकदा ही तिसरी फावट आसतली फोर्टाचे पाणी घेवन करून गेल्यात. तेंच्या खातीर हो व्हेरी आत्मीयतेचो, तेंच्या जिव्हाळ्याचो आनी नियर टू the heart हो विशय आसा फोर्ट, कारण एक फोर्ट सांखळेन आसप हें तेणेच स्वता तेंच्यांनी पयलीं एमएलए जाले तेन्ना स्टडी केलें आनी तेंचें एक स्वप्न आसलेलें, तशें हें आयज स्वप्न साकारता आनी एक पारंपारीक पोर्तुगीज टायमाचो फोर्ट म्हणून आमी आयज स्वरूप हें पळयतात. सो खंय कितें जाय, झाडां खंय ट्रीम करपाक जाय किंवा खंय एन्क्रोचमेंट जाला थंयसर वेवस्थीत परत तें डिस्टर्ब न करता ब्युटिफाय कशें करूं शकता, हे तेंचे थोडे व्यूज आसले, तेंच्यांनी ते आतां आमकां दिले आणि तांच्या इनिशिएटीव आनी they work as a catalyst to get the work done fast. म्हणून म्हाका दिसता by the end of this month किंवा मार्चाच्या पयल्या विकान बरो दीस पळोवन ह्या फोर्टाचें इनॉग्रेशन जातलें आनी आमी सगळे सांखळीकारूय ह्या गजाली खातीर उत्सुकतेन ताजी वाट पळयतात. देव बरें करूं. आतां काम कितकें जालां? Almost 90% work is done. भितरलें सगळें वर्क जालां आनी आमकां जी कॉन्ट्रॅक्टरूय मेळ्ळा ती लेडी एक आसा डायस म्हणून, she is very dynamic. ती स्वता हाजेर वेवस्थीत काम करता आनी जें लँडस्केपींग आसा तें सुद्दां तिणें लास्ट दवरलां, कारण सिमेंटाचें काम आसतना लँडस्केपींग किंवा गार्डनींग केलें काय परत त्या म्हणजे ट्रीचे त्रास जावं शकता म्हणून सगळें हें क्लीन करतकूच लास्ट फक्त भैरवी म्हणटा ती लँडस्केपींग ऑफ the ground उरला. बाकीचें कांयच उरूंक ना. बाकीचें सगळें काम आनी बऱ्या भशेन जालां. सीएम हांगा येवन विजीट करून गेला, तितून कितें चेंजीस जाल्यार कितें हय, करपाक तांच्यांनी सांगला? थोडे आपल्यो विजन दवरून थोड्यो कांयश्यो आयडिया सांगल्या, त्यो एक डायरेक्टराक तशेंच कॉन्ट्रॅक्टराक आमी कन्वे करतले. ते सुद्दां तेंच्या बरोबर एक कॉल आउट करून मिटींग दवरतले आनी फायनली तांकां जें दिसता ते थोडे इनपुट्स तांच्यांनी बऱ्या पैकी दिल्ले आसा, जे ह्या फोर्टाचें इनॉग्रेशन जातकूच तुमकां पळोवपाक मेळटलें. फोर्टाच्या सरावंडींग जे कितें एरिया आहा पळय, ती क्लीन करपा खातीर तुमचे मुन्सिपालिटीचो कितें? ऑफकोर्स, तशें पळयत जाल्यार बऱ्याच पैकी एन्क्रोचमेंट जालां हें प्रत्येक मनशाक कळपाक जाय, कारण तुमी जेन्ना फॉरेनाक वता तेन्ना फॉरेन सुंदर मेळटा. फॉरेनाच्या आजू बाजूक पांच पांच मिटर म्हणटा तशें कसलेंच कांय कन्स्ट्रक्शनां नासता. पण this is a irony, पण ताजेर वाट काडून सुद्दां आमी कांय हांगासली तीन शॉपां आसली जी फोर्टाच्या बिल्डिंगेक सामकी लागींशी आसलेली, तेंच्यांनी सुद्दां आमच्या बरोबर कॉपरेट जालें आनी तांच्याच मर्जीन आमी पीपीपी, म्हणजे थोड्यांनी आपूण स्वता इन्वेस्टमेंट करून आमी तांकां प्रायम लोकेशनां एलोकेट करून दिल्या. तेंच्यांनी बांदून ते स्वता रावतले आनी भाड्यानसून तेंचें इन्वेस्टमेंट आमी मायनस करतले. तशेंच जाका नाका आसलें तेंच्यांनी, तांकां आमी वेवस्थीत मुन्सिपल बिल्डींग गाडा मार्केटान शिफ्ट केला आनी एंड ह्या 4-5 दिसांनी तांचे आमी वेकेट करतली ही दोन तीन शॉपां आसात ती.